नमस्कार. काणयो म्हळ्यार कोणाक कुशिना. ल्हान भुरग्यांतावन प्रायस्तांशार सगळ्यांकी काणयो म्हळ्यार भारी खुशी. कित्याक काणयो आमकां हे संवसार समजोवंक एक अवकाश दिता. आधुनिकता, भ्रश्टाचार, मनशा मदलो संबंध हें सगळ आमकां बसलगडेच वाचताना कळटा. आज हांव वल्लीसरच्या वर्क फ्रॉम होम आनी हेर कथा ह्या बुका विशयांत थोडो सांगते उलोवंक अशें. म्हटल्यार 40 वर्सांतान वल्लीसरान साहित्य बरयलां. ह्या कोंकणी साहित्यीक संवसाराक एक वर्तें काणीक वल्लीसरान दिलां. आनी तूं ह्या वर्क फ्रॉम होम बूक म्हाका कितें एक विशेश म्हणून भोगता. ह्या काणयेच्या पुस्तकांत सडून 23 काणयो आसात. आनी हांव 2 वांटे करूंक आशेता. एक वांटो सिटी लायफाच्या विशयांत आसा तर आनी एक विलेज लायफ. न्हीद, वर्क फ्रॉम होम, खूस, चिकोलो अशी एक काणी, खतखतो, इमाज, मास्क आनी कविता, गरज हे सकड सिटी लायफाच्या विशयांत आसचे काणयो. आनी एक संवसार आसा आमच्या गांवा विशयांत आसच्यो काणयो. वादिराजा मास्टराची काणी, व्हडली म्हाजी गुडा आंगड, तडजोड, रिजल्ट, एकी कळीत ना, बोंगबाई, मांटी आनी देड बांकाच्यो काणयो. सकड आमच्या हळ्ळ्यांनी जिणी कशी आसता, थंयचे लोकांचें चिंतप कशें आसता, थंयचे लोकां थंय आसचें स्वार्थपण जावन दी, निस्वार्थपण जावन दी, बरें तर पाड सकड आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या काणयांनी आसचे थीम, कॉमन आयडियाज ह्या विशयांत सांगचे तर ह्युमन सफरिंग्स, मतलबी संवसार, पिडा, एकामेकाचे संबंध, गिरेस्तकाय, दुबळेकाय, शहराचे जिणी, तशेंच हळ्ळ्याचे जिणी, कुटाम, क्रिस्ती जिणी, भावार्थ ह्या विशयांत आमकां वर्तें समजणी मेळटा. हातूंत थोड्यो संगत्यो परत परत रिपीट जातात. म्हळ्यार सोडोणे सकड काणयांनी आमकां वाचूंक मेळटा. ते कितें म्हळ्यार मनीस कितलो मतलबी, ताचें स्वार्थपण, ह्या समाजांत ताणें जिवची रीत, मोगाचें बांदप, ह्या मनशाचे स्वभाव हे परत परत आमकां दोसता. आनी एक विशेश कितें म्हळ्यार ह्या काणये मुखांतर आमकां वल्लीसरची जिणी आमकां पळोवंक मेळटा. ल्हानपणांतान कितले कश्ट ताणें सोंसलां एक साधन करचे खातीर, कितले एक वावट काडला, सोंसणीकाय हे सकड भूक, पातयेणी हे सकड आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या काणयांचे रायटींग स्टायल ह्या विशयांत सांगचे तर वल्लीसर फाटल्या 40 वर्सांतान बरोवन आसा. तशें जावन वल्लीसराक ते एक फ्लो आसा. जे कितें बरयता तांकां स्वाभावीकपणान बरोवंचें एक टॅलंट वल्लीसराक आसा. जे कितें बरयलां तें वाचतना तें आमच्या मतींत उरता, मात्र न्हय तें आमकां दोसता. कित्याक म्हळ्यार वल्लीसर ह्या संवसारांत कितें आसा तें आसा तशें आमकां समजयता. आनी तशें जावन आमी वाचतना तें आमच्या काळजांत उरता, मात्र न्हय आमचें काळीज आमच्या अंतस्करणाक कांतयता. आनी ह्या काणयांनी कॉम्प्लेक्सिटी भोव अद्भुत रितीन वापरला. एग्जाम्पल सांगचे तर व्हडली म्हाजी गुडा आंगड,
मास्क आणि कविता वादिराज मास्तराचे काणी मांटी आणि देड पायांच्या बांक या काणयांनी एका तराचे कॉम्प्लेक्सिटी मिक्स केला. ते वाचप्यांक भोव पसंद जाता आनी त्या काळजांत उरता आत्र. आनी हातूंत अशें वॉयस थाळो कॅरेक्टर आनी वॉयस ह्या विशयान सांगचें तर सदां काळार आमकां पळोवंक मेळची, उलोवंक मेळची, आमच्या कुटुंबांत आसची, आमच्या फ्रेंड सर्कलांत आसची, आमच्या समाजांत आसची, सकट आमकां पळोवंक मेळटात. आनी थोडे फावटी आमकां अशें भोगता की हांवूय ह्या काणयेंत एक पात्र आनी आमकां ह्या काणयेंत व्हडली सारी पळोवंक मेळटा. ह्या काणये मुखांतर आमकां ह्या संवसाराचें अशीरपण, स्वार्थपण, मतलबी जिणी सकट आमकां दिश्टीक पडटा. हे पात्र कितें आसा, हर एक काणयांनी आसचे पात्र शुरूतान एका तराचें वाडावळ वाडत येता आनी एका तराचें कुतूहल आनी आमच्या काळजांत तें पात्र उरता. थोडो पात्र ह्या वेळार हांव तुमच्या मुखार सांगूंक आशेता. 1,500 काणयांत आमकां दाविदाम आनी ब्रेंडा, मास्क ह्या काणयांत आविल आनी वनिता आनी मांटी आनी रिझल्ट ह्या काणयांत चर्को, थियो आनी ताच्या मम्मी लेत्ते. हे सकट भोव विशेश तरांचे पात्र आमकां पळोवंक मेळटा. प्लॉट आनी स्ट्रक्चर ह्या विशयान सांगचें तर काणयो आमी वाचतना शुरूतान अखेर पर्यंत मुखार कितें जाता गे म्हणल्यार एक क्युरियोसिटी आमकां वाचतना आमकां भोगता. दोळ्या मुखार कितें गे घडटा आसा आनी तें आमच्या मुखार ती घटना जायत आसा आनी मुखार कितें जायत गे म्हणल्यार एक कुतूहल आमकां वाचतना आमकां मेळटा. हें संवसार जें कितें आसा तें आसा तशें पिंत्रायलां. आनी एक विशेश कितें गे म्हणल्यार ह्या काणयांनी एका तराचें अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट आमकां पळोवंक मेळटा. मांटीच्या काणये जावं पुरो आनी 1,500 रुपया ह्या काणयान जावं पुरो एका तराचें स्ट्रॉंग क्लायमॅक्स आमकां पळोवंक मेळटा. जल्मा दिसाच्या काणयेक रिजल्ट हातूंत थियो आनी ताचे रिजल्ट ह्या विशयांत आमी वाचतना आमकां समजता. तडजोड हातूंत गिलबर्टाच्या प्रतिक्रिया ही आमी पळयतना आमकां ह्या काणयेन आसचे प्लॉट आनी स्ट्रक्चर आमकां समजता. इमोशनल इम्पॅक्ट ह्या विशयांत सांगचें तर कुटाम, संबंद, आमचें काम, संवसाराची थोडी सवालां आनी ह्या सवालांक आमी दिवची प्रतिक्रिया जें कितें आमकां संवसारांत दिश्टीक पडटा तें व्हडलीसारान शब्द रुपांत भोव बऱ्या रितीन पिंत्रायलां. आनी एक काणी वाचतना आमकां अशें भोगता की ह्या काणयेंत म्हजें पात्र खंयचें, हांव खंय आसा, हांव कितें करना आसा म्हणल्यार एक सवाल आमकां दोसता. हें भोव गरजेचें. आनी ह्या दिशेंत वर्क फ्रॉम होम बूक यशस जोडलां म्हण म्हाका काणये जल्मा म्हणटाना काणयांत वेरायटी आनी एटमॉस्फियर हें भोव गरजेचें म्हण म्हाका भोगता. एक काणयेंत पात्र कशें प्रमुख गी तशेंच त्या पात्रा वयर प्रभावीत जावचे तसले परिसरूय भोव प्रमुख जावन आसता. आनी व्हडलीसर गांवांत तशें परगांवांत आनी शहरांत फाटल्या लांब काळांतल्यान रावन जोडिल्ले ते अनुभव कितें आसा ते भोव सोबीत रितीन ह्या काणयांनी शब्द रुपांत पिंत्रायलां म्हणयत. आनी ह्या पात्रांनी आसचे
पात्रामध्ये समतोलन कितें आसा तें भोव बऱ्या रितीन आसा केलां. रायटर इज अ रियल क्रिटीक ऑफ द सोसायटी म्हणटात. वल्लीसरच्या बरपांनी संवसार कशें बदलावणाक वळख जायत आसा आनी ह्या बदलावणाक भावनात्मक आनी सामाजीक रितीन आमी कशें प्रभावीत जावन आसा म्हणल्यार समजोवणी भोव बऱ्या रितीन पिंत्रायला म्हणयात. काणी हो जावं प्रादेशीक या जागतीक कुटुंबा जिवीत मनशापण ट्रेडिशन या आधुनीकरण ह्या हर एक काणयेंत आमकां एक मॉरल दिश्टीक पळोवंक मेळटा. ह्या संवसारांत कितें जावंक आसलें आनी कितें जायत आसा आनी हातूंत आमचें पात्र कितें, आमी कितें करी येता ह्या विशयांत आमकां सत्राय दिवन आसा. हें काणया बूक एक आरसा बरें ह्या संवसारा बरें. कित्याक म्हळ्यार हाचे भितर हांव आसां, तुमी आसात, आमी सकड आसा. हें आमी बेश्टें वाचचें मात्र न्हय, हें आमी फील करून काणयेचें, रिफ्लेक्शन जायचें आनी ह्या काणयांनी आमी जियेचें. Stories may end on pages, but their impact stays forever in our life म्हणटात. वल्लीसरच्या लेखनांत हांव आसले आनीक जायते पुस्तकां येवन दिता म्हण हांव बरें मागतां. ह्या मुखांतर कोंकणी साहित्यीक संवसार आनीक ग्रेस्त जावन दी. देव बरें करूं.